भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. देव बरो दीस तुमकां जणेकल्यांक आज फावो करूं दी. देव आशिर्वादचो दीस तुमकां जणेकल्यांक फावो करूं दी. तुमी हातां घेतले सर कामां सर्गीचो बाप जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पवित्र आत्म्याचे उदेशी पोताक पावो दी. देव तुमच्या पक्षाक, देव तुमच्या संगता, देव तुमच्या लागीं आयचे आसा मात्र न्ही हर एक मेट्टा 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 तो तुका राखून व्हरता. हर एक स्टेप बाय स्टेप देव तुज्या पक्षान आसा. म्हज्या मगाच्यानो आयची बासवणेचे बापूबाईचे उतार घेवन हो सकाळचो वेळ आमी आराम करच्या पयले एक ल्हानशी टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता. राती नायट विथ जीजस मागणे आयकून ही भयण म्हज्या जेवून आंगणांत वेता आसतना कठीण पावस येतालो आनी पावस पांय एका वस्तूचेर तिणें दवरले. कितें म्हण कळूंक ना. कितें निसरला बरी जालें. म्हज्या मोगाच्यानो एकच तिणें बोंब मारली आनी पुतान बायलो लायट गेलो आनी वेग्गी टॉर्च घेवन टॉर्च आसतना लांब व्हडलो एक सरो आनी म्हज्या मोगाच्यानो तो आसा हिच्या पांयाच्या मुळांत, तिच्या पांयाच्या मुळांत. त्या खातीर एक उतार म्हणटा पळय सकाळचे आमी उतार घेवंक जाय. उतार कितें म्हणटा. उतार अपूर्बायन कीर्तन 91 वोळ आमकां 10 अशें म्हणटा. कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना. कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना. परतून वोळ 13 म्हणटा शिवाचेर आनी सर्पाचेर तूं चलतलोय. शिवाचेर आनी सर्पाचेर तूं चलतलोय तर म्हूण शिवका नागाक तूं मस्तितलोय जाल्यार तूं म्हजो मोग करताय देखून हांव तुका राखतलो. नायट विथ जीजस एक 3 मिनटां आराधना भाग घेवन तिणें नमस्कार कर भायर येता आसतना म्हज्या मोगाचेर तिणें दवरलो पांय सर्पाचेर. पळय परतून आमकां म्हणटा की साम 91 वर्स 12 कीर्तन 91 वोळ 12 तुमी साम 91 सदांच वाचतात.
साम 121 सदांच वाचतात, साम 130 सदांच वाचतात, साम 23 सदांच वाचतात. कितले वर्ड म्हज्या मोगाचे ते तुमकां बचाव करते आसा, तुमकां कळीत जायना. तुम्ही चिंता आज म्हजो बायबल वाचून चालू, आज चलते आसा, आज इल्ले कश्ट आयले जाल्यार व्हडना चलता ना. ते उतार तुमकां व्हडल्या कश्टांत निवान ल्हानशा कश्टांत थंयच सॉल्व करून सोडला. कित्याक म्हण तुमी आयकताला थोड्या वेळांनी हांव तुमकां बरे रितीन वाचून सांगता. पळय साम 91 वर्स 12 म्हणटा की फातराक तुजो पांय आदळना जावच्या, आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळ दवरतले. हिचो पांय सरपाचे तकलेर म्हज्या मोगाचे न्हू पांयांत होणो आसा, कितेंय तो पांयाच्या मुळांत आसा. आतां पांय काडल्यार सरप तिका सापता. पूत एकच पडी धतस्पर जावन रावला, कांयच करूंक ना. तिणें एकच पडी जेजू म्हाका निवार म्हण एकच पडी मागले आनी पांय पाटी काडलो. तो सरप भियान थंय तो सोंड तिका धांवलो. म्हज्या मोगाचे तो उलटा पळोवन तिका सापोंक ना, उलटा भियान तिच्या पांय तो निसान एक पुटी वाचल्यार पुरो म्हूण थंय तो धांवून गेलो. कित्याक तिच्या तोंडार आसता देवाचे उतार, देवाच्या उतराची सकत आनी तशेंच 3 मिनटाचे ते रातचे आराधना. मोगाचे न्हू देव विश्वास म्हणले खंडीत आज तुमच्या मतींत दवरा. आनी परतून म्हणटा कित्याक म्हणल्यार हांवें म्हज्या जिवितांत जायती लोकांची टेस्टमनी, अशी कितल्योय टेस्टमनी हांवें आयकला. ओन्ली प्रकाशान सांगले खंयचे उतरां न्ही, वर्ड ऑफ गॉड. उतार देवाचे, उतार दैवीक, उतार सत्तेचे. त्या उतरां व्हड आसा म्हज्या मोगाचे, व्हड आसा. हे सकाळी जावफ्रो एक अर्दे वर 20 मिनटां 25 मिनटां तुमी हांगा मागण्यान भाग घेतात. कितले वर्ड तुमच्या कानांत तुमी आयकते आसा. एक घडी म्हज्या फाटल्यान सगळी सगळी वडातळां म्हणा. साम 91 वर्स 10 सगळे म्हज्या फाटल्यान म्हणा. कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना, कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना, कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना, कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना. क्लेम कर, क्लेम करा. कितें वर्ड वाचचें न्ही, वर्ड क्लेम करूंक जाय, वर्ड क्लेम करूंक जाय. त्या वेळा म्हज्या मोगाचे न्हू आमचे भितर दुबाव आत्मो आसा, अस्कतकाय आत्मो आसा, तो आमकां सोड धांवता. वर्ड ह्या खोट्या स्पिरिताक तुवें जिवीत तुज्या मायंडात हांव, तुज्या काळजांत हांव, तुवें कुडीच्या अस्कतकायेंत हांव हे सगळे बनगणीत हांव वर्ड तुका सोडयता, वर्ड तुका सुटका लाभयता. पळया कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना, कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना. मारीची पिडा तुज्या तंबा सरशीन पावची ना, मारीची पिडा तुज्या तंबा सरशीन तुज्या सगळ्या वाटांनी, तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक, तुका राखच्याक, तुका राखच्याक, तुका राखच्याक, तुज्या सगळ्या वाटांनी, तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक, तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या, आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा आपल्या दिल्या, दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या. आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा फातराक दिल्या. तुजो पांय आदळना जावच्याक, फातराक तुजो पांय आदळना जावच्याक, आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळ धरतले. आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळ धरतले. सिंहाचेर आनी सर्पाचेर तूं चलतलोय, शिवाचेर आनी सर्पाचेर तूं तरुण चलतलोय. सिंहाक नागाक मस्त दितलोय. तरुण शिवाक आनी नागाक मस्त दितलोय. तो म्हजो मोग करता देखून तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो. हांव ताका तो निवारतलो. म्हजो मोग करता देखून तो म्हजो मोग करता हांव देखून ताका निवारतलो. हांव ताका निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता देखून, म्हजें नांव तो वळखता म्हजें देखून. नांव तो वळखता देखून, म्हजें नांव तो वळखता देखून. म्हजें नांव तो वळखता देखून, म्हजें नांव तो वळखता देखून. म्हजें नांव तो वळखता देखून म्हजें नांव तो वळखता देखून. हांव ताका राखतलो, हांव ताका राखतलो. हांव ताका राखतलो. हांव ताका राखतलो. हालेलुया. हालेलुया. अर्गा तुका बापा, अर्गा तुका बापा. अर्गा तुका जेजू. अर्गा तुका जेजू. ह्या वर्त्या भासोवण्या खातीर या वर्त्या बसवण्या खातीर बापा हांव तुका अर्गा दिता. बापा हांव तुका अर्गा दिता. जेजू हांव तुका अर्गा दिता. जेजू हांव तुका अर्गा दिता. पवित्र आत्म्या हांव तुका अर्गा दिता. पवित्र आत्म्या हांव तुका अर्गा दिता. हालेलुया. हालेलुया. परतून अनेक उतार आमी घेवया. आयची भासोवणी भोव आपुरबायन तुमी वाचूंक जाय. आयची भासोवणी जोशुआच्या पुस्तकांत 22 वर्स 7 आमकां अशें म्हणटा. जोशुआ चॅप्टर 3 वर्स 7 हे वर्ड घेवन
या ब्रेस्तोराचो दीस आमी आराम करूंक जाय. हे वर्ड घेवन ब्रेस्तोराचो दीस आमी आराम करूंक जाय. उतार सगळे म्हज्या फाटल्यान म्हणा. सर्वेस्परान जोशुवाक म्हणलें. सर्वेस्परान जोशुवाक म्हणलें. सर्वेस्परान कोणाक म्हणलें? जोशुवाक म्हणलें. कोणाक म्हणलें? जोशुवाक. कोणाक म्हणलें? जोशुवाक. सेम देव आज म्हाका आनी तुका म्हणटा आसा. सेम देव म्हज्यान ते उलयता आसा. सेम देव आज तुज्या आनी म्हज्या सांगात आसा. सेम देवाच्या हातान म्हजें आनी तुवें नांव कांतयल्लें आसा. उतार अशें म्हणटा सगळे म्हणा. सर्वेस्परान जोशुवाक म्हणलें. सर्वेस्परान जोशुवाक म्हणलें. हे वर्ड आज आमकां सुटका लाभयता. हे वर्ड आमकां घोण करता. हे वर्ड आमकां भलायकी लाभयता. हे वर्ड आमकां सुटका आनी सडवण प्राप्त करता. सगळे म्हणा. सर्वेस्परान जोशुवाक म्हणलें. सर्वेस्परान जोशुवाक. आज हांव तुका. आज हांव तुका. आज हांव तुका. आज हांव तुका. सगळ्या इस्रायला मुखार. सगळ्या इस्रायला मुखार. आज हांव तुका. आज हांव तुका. सगळ्या इस्रायला मुखार. सगळ्या इस्रायला मुखार. वर्तो करतलो. वर्तो करतलो. वर्तो करतलो. वर्तो करतलो. ही भासून म्हज्या मोगाची. तुज्या कंपनीन तुवें काम करच्या सुवातेर प्रत्येक रावच्या गांवांत जावं फ्रॉम म्हज्या मोगाचे न्हू खंय आसय थंय सर्वेस्पर तुका आज वर्तो करतलो. जुजे पळया इजिप्टान देवान वर्ते करूंक ना गी. म्हज्या मोगाचे न्हू मोयशे पळया इजिप्टा व्हर सगळ्या लोकांक म्हाका वर्ते करूं ना गी. म्हज्या मोगाचे न्हू आज देव विस्वासी देव एका क्षणा भितर तुका वर्ते करूंक त्या देवाक साध्य आसा. उडास दवरा. घरगा नाकात. घरगा नाकात. खंतीन बुडा नाकात. टेन्शन तकलेर उकलून घेवन बसा नाकात. आज कितें जाता फाल्यां कितें जाता गे आमचो आसलो बिजनेस फ्लॉप जालो म्हजो घोव मुल्यार पडलो आज जशें जाला तशें सोडा. कित्याक देव विस्वासी आज परतून उठून उबे रावंक जाय. आमचें कितें आयलां त्या सगळ्या वस्तू धांवडोवंक जाय. तुज्या भावार्था द्वारे तुज्या हे पवित्रपणा द्वारे मागण्याच्या स्पिरिता द्वारे सगळे परतून फुडें म्हणा. सर्वेस्परान जोशुवाक म्हणलें. सर्वेस्परान जोशुवाक म्हणलें. सर्वेस्परान जोशुवाक म्हणलें. सर्वेस्परान जोशुवाक. आज हांव तुका. आज हांव तुका. सगळ्या इस्रायला मुखार वर्तो करतलो. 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 आनी हे वरवीं आनी हे वरवीं जसे हांव जशें हांव म्हजे सवे आसलोलो मोयजे सवय आसलो तशेंच तशेंच जसे हांव म्हजे सवे आसलोलो जशें हांव मोयजे सवय आसलो जसे हांव म्हजे सवे आसलोलो जशें हांव मोयजे सवय आसलो तशे तुजे सवे आसा म्हण. तशें तुजे सवय आसा म्हण. तशे तुजे सवे आसा म्हण. तशें तुजे सवय आसा म्हण. सकड वळखून घेताले. सकड वळखून घेतले. जसे हांव म्हजे सांगत आसलो जोशुआ तुज्या सांगत आसा. सेम देव आज फातिमा तुझ्या संगत आसा. आज प्रति अरुण तुझ्या संगत आसा. मालविन तुझ्या संगत आसा. प्रति रॉस्टन सेम देव मोयचे संगत आसलो. अब्राहमा संगत आसलो. इसाका संगत आसलो. जाकोबा संगत आसलो. जोशुआ संगत आसलो. सेम देव आज तुझ्या संगत आसा. हे मानून घे. अब्राहमा संगत आसलो देव विंगड. जाकोबा सांगत असतो देव विंगड. इसाका सांगत असतो देव विंगड. आणि मोयजे सांगत असतो देव विंगड. जोशुआ सांगत असतो देव विंगड. तुझ्या सांगत असतो देव विंगड घे. सेम देव सर्ग ताणें रचला. संवसार ताणें रचला. तोच तुजो एकलोच जिवो देव जावन आसा. ताच्या पुता जेजू क्रिस्ता द्वारे आज मनशा कुळाक सुटका आनी सडवण लाभयता आसा. तर म्हज्या मोगाचेर आज एक घडी हे उतार आज अपुरबायन आयकला आमी. हे गायनात आवळा मागता आसतना प्रत्येक जाण परतून अनेका पावंडर वेता आसतना ही बसोणी मोतीन धरा. ही बसोणी मोतीन धरा. जोशुआक देव म्हणटा की आज हांव तुका सगळ्या इस्रायला मुखार वर्तो करतलो आनी ह्या वरवीं जशें हांव मोयजे सवे आसतलो तशें तुज्याय सवे आसा म्हूण सगळो लोक समजून घेतलो. तुज्या सवे एक्सपिरियन्स एक नवो अनुभव. म्हज्या मोगाचे न्हू आमी कितले वरां मागणे करता इम्पॉर्टंट न्ही. कितले भितर तावन म्हज्या सोम्या वळखून घेते आसा ते इम्पॉर्टंट. काय जालें आमी पडटा. तुज्या मोगाचे न्हू आमचो बाबार दसकत जाता. आमी हलता. म्हज्या मोगाचे न्हू भितर तावन आज त्या सोम्याक अनुभव करया.
कष्ट हर एकलांक आयला म्हज्या मोगाचें न्हू रडणे दूख बेजार हर एकलांक आयला जेजूस म्हणटा ह्या संवसारांत कश्ट दूख आसास हांवें जैत व्हेला हांवें जैत व्हेला जेजूच्या जिवितान आयिल्लेली एक कश्ट आमच्या जिवितान येवना जेन्ना जेजू शिनुको शिकयता आसतना जेजू व्हड खंड दोंगरा तो सगळें लोटून घालीचें म्हूण चिंतलें जाल्यार जेजू तांच्या मदल्यांतल्यान पाशार जावन गेलो थंय म्हणशें थंय वोंड व्हेलाच न्ही गे जेजू सोडलें गी जेजू कितें सूख केलां म्हज्या मोगाचें आमी आमच्या माता इल्लेशें अयो म्हणटा म्हज्या मोगाचें सर्ग आनी संवसार आसल्या देवाक सोडूना आमच्या जिवितान ल्हान व्हड कश्ट येवनूच आसात आज एक घडी आमचे दोळे धांपया आनी सोम्या तुजें उतार आज त्या उतरा प्रमाणे जियोंक म्हाका आदार दी म्हाका बोलटी कृपा दी म्हणून एक घडी आतां मागया तशेंच मुखले देवाचें उतर आमी आयकूंक वेता आसतना त्या उतराक बळवून सव्या त्या उतराची सकत आमी जण एकल्यांनी आज अनुभव करचे त्या उतराची सकत आमी जण एकल्यांनी आयचे अनुभव करचे त्या उतरा प्रमाणे जियो त्यो सोमी आज आम कृपा बोळ सकत लाभोवन दी म्हणून सगळे सांगाता म्हणून म्हणया जीविता वसवाडता बळदिता सदांच वाडटा जीवित म्हणजे सुफळ करता परत ते पुढे म्हणया आमी सोम्याक तुजें उतर जीविता जीविता वाट मोची वसवाडता तुझ्या उतरार म्हाका सकत आनी बोडला पळय जेजू आयचो दीस आराम करूं तुझे उतर म्हाका आदार दी जेजू सगळ्या वायटांतल्यान म्हाका निवार सोमी तुझ्या अमोलीक रक्तान म्हाका नितळ करूं जेजू सगळ्या भानगडींत म्हाका सुख आनी सगळं प्राप्त कर म्हजें जेजू म्हाका आशिर्वाद आनी बेसम आनी भर जेजू तुजी कृपा म्हज्या जिवितां वळोवन दी सोम्या जेजू उलय सोम्या उलय आयकता साकोर तुजो साकोर तुजो सलय म्हाका सलय जावन आसा आसरो म्हजो उलय सोम्या उलय उलय सोम्या उलय आयकता साकोर तुजो सलय म्हाका सलय जावन आसा आसरो म्हजो We praise you, Jesus. Glory. Hallelujah. सकाळचो वेळ तुझ्या कृपेन आज आमकां भर तुझ्या दैवी किरणेन आमकां भर सुम्या ही वार आज आमकां वायट जाता तुका आमी स्तुती करता तुका आमी वाकणटा तुका आमी दिन वाजता तुझ्या मोगान त्या दैवी शक्तीन आज आमकां भर सुम्या तुजी काकूत आमी जिवीत वळोवन दिया वळा We praise you, Jesus. Glory. Hallelujah. Praise you, Jesus. Glory. Hallelujah. तुका पदवी स्तुती होगळा. Praise you, Jesus. बघायचे न्हू दीस आराम करता आसतना एक उतराचेर आज आमी फोकस करया. इतिहासाच्या दुसऱ्या पुस्तकांत 17 ओळ 1 थावन 1 घडी आमी वाचच्या. 2 Chronicle chapter 17 verse 1 थावन आमी वाचूंक सुरू करया. 1 घडी आसाचो पूत जोशपाट आपल्या बापायच्या जाग्यार रायजलो तो इस्रायलान बळिश्ट जालो ताणे जुदाच्या सर कोटे शहरांत सैन्य रावयले आणि जुदान ताणे आपल्या बापायन स्वाधीन केल्ल्या एफ्रायमाच्या शहरांनी रक्षक सैन्य रावयले. सर्वेस्पर जोशपाट सवय आसलो सर्वेस्पर जोशपाट सांगता आसलो कित्याक म्हण मागीर सांगता
कित्याक तो आपल्या बापाईच्या पहिल्याच्या वाट्याने चल्लो आणि बालांची सल्ला घेऊन गेलो ना. त्या बदला त्याने आपल्या बापाईच्या देवाक सोदलो आणि त्याचे आदेश पाळले. आदेश त्याने देवाक सोदलो आणि ते आदेश त्याने पाळले. मुखार त्याने इस्रायल त्याची देख घेतली ना. देखून सर्वेसपर्यंत त्याचे राज्य सुरक्षित केले. मुखार सगळ्या जुदाच्या लोकांन जोशपटाक काणिको दिल्यो आणि अशे ताका व्हड मापान ग्रेस्तकाय आणि महिमा मेळ्ळी. सर्वेस्पराच्या वाट्याने तो चलत असताना तो धैर्यदिक झालो. सर्वेस्पराच्या वाटान तो चलत असताना लोकांच्या वाटार नाही, प्रत्येक तरानं आणि खंयच्या देवाच्या फाटल्यान नाही, ओन्ली सर्वेस्पराच्या वाट्यान तो चलत असताना दिसान दीस उदर गतेक तो पावलो आणि बलिष्ठ जालो. हांगा म्हणटा घेता सर्वेस्पराच्या वाट्यान तो चलत असताना तो धैर्यादीक जालो आणि त्याने जुदांतले ऊस पूज असताना आणि पूज खांबे काढून त्याने उडयले. ओन्ली एका निसा देवाक ताणे आराधन केलो. ओळ 7 वाची आम्ही. आपल्या राजवटकेच्या तिसऱ्या वर्सा ताणे आपल्या मुखेल मनशांक बेनहैल, ओबेदिया, जकरिया, नतनेल आणि मिकाया हांका जुदाच्या शहराने शिकोंक धाडले. कितें शिकोंक धाडले म्हणल्यार विशय पळा, सगळ्या जुदाच्या शहराने ताणे शिकोंक धाडले. मुखार तांचे बरोबर हे लेवीती गेले. शमाया, नतनिया, जबदिया, असाहेल, शमेरामोत, जोहोनाथ आणि अदोनिदोद आणि टोबिया या लेवीता समय याजक एलिशामा आणि जोहोरामी गेले. मुखार 9 ताणे सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्र कितें शिकयला म्हण बोवापर म्हणटा. ओळ 9 परतून वाची आम्ही. ताणी धर्मशास्त्र सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्राचे पुस्तक घेऊन जुदान शिकयले. सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्राचे पुस्तक घेऊन जुदान शिकयले. ताणी जुदाच्या शहरांनी पळून लोकांक शिकवून दिली. पळा, जुदाच्या सगळ्या शहरांनी हर एक कोनशांनी पळून लोकांक शिकवून दिली. म्हज्या मोगाचें न्हू, एक घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता. भोवापुरबायेचे घडीत म्हज्या मोगाचें न्हू, फाटल्या 3 वर्सां पयले घडयल्ले घडीत म्हज्या मोगाचें न्हू, एका कुटुंबाक 2 जाणां भुरगीं, निमाणो भुरगो 21 वर्सांचो. म्हज्या मोगाचें न्हू, एका तंबाखूच्या संवयेन बली जावन थ्रोटान ताका कॅन्सर म्हणून सुरू जालें. म्हज्या मोगाचें न्हू, जायत्या वय जाले गेली. एकच भुरगो, एक तांकां 2 जाण भुरगीं तांकां. म्हज्या मोगाचें न्हू, खंयच्याय वयजांनी कितेंच करूंक जावना. किमोथेरपी जाले, हांगासर कुसोवंक सुरू जाले आनी ही आवय भुरग्याचो जायतो मोग नासले. ताणें सांगचें आसलें, हो भुरगो जल्मोक आनी आमकां बायली विजा मेळ्ळी, आमी भायर काम केलें, हांव घर बांदलां जाल्यार पूत आमकां एक लक्की म्हणल्यार जस्ट तांचें हें जावन आसा. कित्याक म्हणल्यार ह्या पुता द्वारे आमकां जायते बऱ्या पड लाभला म्हणून. आनी पुता कॅन्सर म्हणल्यार तक्षण ती सगळी गळोन गेली. म्हज्या मोगाचें न्हू, 3 वर्सां पयले कोणें मागणें सकाळीचे मागण्याचे लिंक धाडले आनी त्या वेळार जेरिको खंयचे मागणें त्या सकाळीच्या वेळार कंटिन्यू वर्ड रिपीट करनासतना आनी तांणी हे मागणें आयकल्ले वेळार 607:20 आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरें केलें. हे वर्ड तांच्या मायंडांत रिगले. ताणें एकच मागूंक सुरू केलें, तुझे उतार ह्या म्हज्या भुरग्याक ह्या पिडेंत सोडयता. तुझे उतार थ्रोट कॅन्सर तो सुटका पळयता. ह्या हांव पाती येता. म्हज्या मोगाचें न्हू, प्रत्येक त्या भयणीन तिच्या घोवान तिच्या दुवेने भुरग्याक चड उलोवंक जायना तें तिच्या घोवान त्या कांय जाणांनी 3 बायबल हातांत धरली. वोरान तिमिगान बायबला आराधन करूंक सुरू केलें. बायबलाची उतरां घरांत उसारूंक सुरू केली. म्हज्या मोगाचें न्हू, रडोवन कितले बायबलाची पेज भिजोवन अक्षरां तांकां दिसनात. जाल्यार बायल एकच म्हणटाली, म्हजो पूत बरो जातलो. हांगा चामडे कुसला, घाण पडला, रशी गळटे आसा, घरांत रावोंक जायना. ही पयड म्हणटा दोळ्यांत दुकां गळोवन देवाची उतार म्हज्या भुरग्याक हील करता. देवाची उतार म्हज्या भुरग्याक सुटका लाभयता. उतार म्हणटा 607:20 आपले उतार धाडून
ताणे ताका बरी केली तर म्हज्या पुताक सुम्या आमच्या हातांतून येणे म्हज्या मोगाचे दोळ्यांत ते तुका हर एक दीस कळटे आसा बायबलाची पेजी बिस्ते आसा ते विश्वासी न्ही ते विश्वास म्हज्या मोगाचे त्या मागण्याच्या आदाराद्वारे ताणी डॉक्टराक चेंज केलो बऱ्यांतल्या बऱ्या उंच हॉस्पिटलांत खंयकी कोणे एक अपॉइंटमेंट घेवन दिलो पळया जायते फुडें हांवें आयकलां आशिल्लें घडिता डॉक्टर सूख न्ही पयलीं गेल्ले हॉस्पिटल सूख न्ही आमचो भावार्थ आतां ग्रोथ जाला पळय ते इम्पॉर्टंट जायते फावटी त्या मेडिकल टेस्टान म्हणलें की प्रत्येक तरान HbA1c तुज्या 10 वयर आसा हाय शुगर तुका दाखयता आसा एक म्हयनो घट्ट तुवें मागणें केलें मागीर दुसऱ्या फुडें अनेक डॉक्टरांकडे वचून तुवें टेस्ट केलें HbA1c 6.3 वर पावलें आनी शुगर तुजी एम्प्टी स्टमक 100 वर पावलें तूं जायते डॉक्टर रॉंग म्हणटा न्ही तुजो भावार्थ एका म्हयने भितर कितलो वाडला पळय तो आज तुज्या पिडे बरो केला तितलेंच डॉक्टर सेम चेकअप केल्ले सेम ब्लड तुजेच म्हज्या मग खंयचे ते फरक पडना फरक भितरल्यान आमच्या मोतींतले फरक नाही भितरल्यान फरक पडले पळय ते तुका गुण केला कितले हांवें टेस्टमनी अशी आयकलात कितली म्हज्या मोगाचे ह्या हायर हॉस्पिटलांत डॉक्टर म्हणालो तुम्ही भिया नाका तुम्ही भिया नाका तुम्ही भिये नाका तुम्ही भिये नाका तुम्ही भिये नाका तुम्ही भिये नाका भिया नाका भिया नाका म्हज्या मग वन वर्ड आयजाया 41:10 भिया नाका हांव तुजो देव तुमच्या संगात आसा म्हज्या मोगाचे ह्या डॉक्टर म्हज्या खंयचे वखद सुरू केले थेरपी परतून सुरू केलें ऑपरेशन परत जालें सुमार 10-11 म्हयन्या भितर हो भुरगो लेवलाक घेवन पावूंक सुरू जालो घाण पडलो ताळो कुसोन गेल्ल्या बरी आसलो देवा साथ दी म्हज्या मुखाचे सैम कोडकार जेजू लागीं आयलो ताचे सामडे गळटाले घाण पडून आसले जांफरो म्हज्या मोगाचे मासांत सामडे सपरेट जाले त्या व्यक्तीक जेजून आपडले आनी कंप्लिटली गुण जावना गी सेम देव तोच न्ही गी सेम जेजू 2000 वर्सां आदी कोडकार हातलेलो सेम जेजू आज आमच्या मदें ना गी आमच्या मदें ना गी म्हज्या 11 म्हयन्या भितर कंप्लिटली हो भुरगो बरो जालो बाबार्थ म्हज्या मोगाचे हांगा म्हणटा की तांणी सर्वेस्पराचें धर्मशास्त्राचें पुस्तक घेवन जुदान शिकयलें तांणी जुदाच्या सर्व शारांनी भोंवून लोकांक शिकोवन दिली परिवर्तन हांगा कितें जालें म्हण हांगा म्हणटा 2 Chronicle chapter 17 verse 10 and 11 अर्थ बरीत क्लियरली आमी आयकुया जुदाच्या भोंवतणी असलेल्या राजांनी सर्वेस्पराची भिरांत पडलेली देखून जवशपटा विरुद्ध कोणच झुजाक देवलो ना कित्याक सर्वेस्पराची भिरांत जण एकल्या मध्ये असल्या कारणां खातीर जवशपट राया विरुद्ध त्या गांवा विरुद्ध देश विरुद्ध कोणी झुजो देवलो ना मुखार फिलिस्तिया मधल्या थोड्यांनी काणिको आणि रुपयाचे ओजेस हाडून दिले झुजोंक येवच्या बदलाक काणिक्यो आणि ओटले ओचे जवशपट राय हाड दिले तर म्हज्या मोगाचे न्हू आज तुझ्या घरांत तूं बायबल उक्ते करताय पण देवसारा कळीत आसा बायबल तूं घरा उक्ते करताय बायबल घरा उसारो सुरू करताय बायबल वाचूंक सुरू करताय थंय देवसार रावोंक जायना थंय देवसाराक रावोंक जायना थंय वायट सत्य रावोंक जायना थंय वायट पदवी रावोंक जायना कितली घडीत हांवें पळयलां म्हज्या मोगाचे आज आमच्या घरा जर आज बायबल उक्ते करून सुरू करते हे घडीत अशें करतले फिलिस्तिया मधल्या थोड्यांनी काणिक्यो आणि रुपयाचे एक वजेस हाडून दिले तुमच्या विरुद्ध कोण रावला तो फळोवन रावतलो आज कोण लुकसाण करी जेम चिंतला तो तुका आदारा घेवन पावतलो कोणे तुका अन्याय करी जेम चिंतला तो तुका सपोर्ट कर तुज्या लागीं तो रावतलो कितें करूंक जाय आमी हे वाचूंक जाय जिविताचो बूक वाचूंक जाय तेन्ना जिविताचो बूक वाचता आसतना सट्ट करून अजापा घडना अजाप तुज्या काळजान घडोवंक सुरू जाता काळज बदलाता दुस्मान काही सोडटाय वायट सगळं सोडटाय प्रत्येक वायट सवय सोडटाय राजी जाताय भावार्थान मागताय
भावडतान मागते त्या दाळ अद्भुत घडटा. तितलेच म्हज्या मोगाचें उतार देवाचे भितर बदलिता. उतार देवाचे काळीज बदलिता. उतार देवाचे काळीज बदलिता आसतना मुखली सगळे म्हणटात की पळय हो मागणे करते आसा, हो देव बिरांतीत आसा, ताका अन्याय करचे समाने, ताका फसोवचे समाने, त्या कोर्टान ओडचे समाने हांवें सू ना ते सोडया म्हज्या मोगाचें एकडे आमचे दोळे धांपया. आज त्या उतरावर आज उक्ते करा, तुमचं बायबल करा. आज उक्ते करा. सांजेर आमोरेच्या वेळा सगळे एक बायबल घेया, उक्ते करा. कित्याक कितेंच लुकसाण जायना. मोबायलाची ॲप न्हय, आज बायबल उक्ते करा. बायबल एक लेख बायबल हातान धरा आणि प्रत्येक तरां उक्ते करा. कित्याक आज तुझ्या घरात तू बायबल उक्ते करत आसतना देवसार भिरांत दिसताली. तू लुकसाणाक आणि तू सांपडायचे म्हणून आयलो देवसार तुझे घरसण फळाफळ घेवन धांवतलो आणि तुका देवाचे दूत वेंग मारतले आणि राखून व्हरतले, सांबाळून व्हरतले. आज प्रत्येक तुझ्या घरात कोणी पिडेस आसा, आयुश्यात आसाय, व्हेंटिलेटर आसाय, मरणाच्या तणेन आसा की लास्ट स्टेजर आसा की प्रत्येक तरान आज हो बूक घे आणि वाचूंक सुरू कर. कंटिन्यू वाचूंक सुरू कर. कोण तुझ्या घरात पिडेन वळवळटा ताच्या हांतुळणाच्या मुखार बस आणि हो बूक वास मातेव प्रमाणे शिकवार्ता 22 2 3 4 5 कंटिन्यू वाचूंक सुरू कर. कीर्तन थोडी बसवण्याची उतरां वाचूंक सुरू कर. साम 1 साम 2 साम 3 साम 4 वाचूंक सुरू कर. आज कोर्टान केस आसा की तुझी, आज जांफ्रो ऑपरेशन आसा की प्रत्येक तरान आज खंयच्या टेस्टाक डॉक्टर विचार आसा की सकाळचे उठ वाच हो बायबल सगळे सांगळं तुटून येतले. आशिर्वादा देवर येतले. मोगाळा बापा तुका आमी अर्घा दिता आसतना आयचो दीस चलो व्हरूंक तुजे उतार म्हाका आदार दिवं दी, बोळ दिवं दी, कृपा दिवं दी. सगळ्या वायट निवार सर्गीच्या सत्यान तूं म्हाका भर आशिर्वादीत कर. पेसांव आनी भर सगळे उणेपण पयस कर म्हणून तुज्याले परत मागता. आमेन. मोगाचें न्हू आज सांजेर 7 ते 9:15 वरां पर्यंत विशेष सुटकेचे डेलिव्हरन्स मागणे सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्रेस्ट हांव आनी दिसता इतर याजक आसतले. तशेंच भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक विशेष एनॉयटिंग खातीर मागणे आसतले. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू ट्रान्सलेट इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी आसा. हे व्हडा संख्यान आनी समेचे दैवी सगळ्यात अनुभव करा. आनी देन परत 2:45 to 4 o'clock सुखान आसतना आयच्या आराधना भाग घेया. आमेन. 4 टेस्टिमनी परत आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या आवयची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजी आवयची भलायकी इल्ली बिगडल्ली आनी त्या वरवीं ती क्रिटिकल कंडिशनार आसली आनी तिका आमी ICUंत एडमीट करचें पडलें. 9 दीस ती ICUंत आसली. त्या वेळार आमी कंतीन बुडल्यांव. कितें करचें म्हणून आमकां कळ्ळें ना. तेन्ना आमी डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तनांत चॅप्टर 73 verse 26, किर्तनांत चॅप्टर 30 verse 2 आमी सदांच कळनासतना उसार नासल्यांव. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार उंड्या रुपार हजर आसल्या जेजू लागीं आमी कळनासतना एक कुटाम जावन मागोवन आसल्यांव. दीस आनी दीस आमी देवाच्या उतरांत बळवून चल्यांव आनी आतां देवाच्या दयेन 10 दिसांनी म्हज्या मम्मीक वॉर्डाक शिफ्ट केलां आनी आतां तिची भलायकी बऱ्या रितीन आसा. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या आवयच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 73 verse 26. म्हजी कूड आनी म्हजें काळीज विरतात पूण देव म्हज्या काळजाचें कडाप आनी म्हजें दायज सदांक काल. प्रेज द लॉर्ड. बंबयतावन एकली भयण आपल्या भयणीच्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या भयणीच्या पुताक दोळ्यांत कठीण इन्फेक्शन आसलें. ताणें कितलें वकात केल्यारय तें इन्फेक्शन गूण जायनातलें. त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच कळनासतना उसार नासल्यांव. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार 3:15 ते 4 वरां पर्यंत सक्रामेंतांत आसलेल्या सुवादीक जेजू लागीं आमी कळनासतना मागोवन आसल्यांव. ह्या वरवीं ताका एक बरो धाकटेर फावो जालो आनी आतां ताची भलायकी संपूर्ण बरी आसा आनी ताच्या दोळ्यांत आसलें इन्फेक्शनय गूण जालां. येदें व्हडलें आजाप आमच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 143 verse 11. सर्वेस्परा तुज्या नांवा खातीर म्हजो जीव सांबाळ, तुजे न्याय नितीन विघ्नांतलो म्हाका निवार.
प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या घोवाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या घोवाक एक बरी विजा फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नासली. तशेंच 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा बावार्थान हांव मागो नासली. आनी आतां देवाचे दयेन आनी देवाच्या सक्तेन म्हज्या घोवाक एक बरे विजा फावो जाल्या. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 140:6. सर्वेस्पराक हांव सांगतां, तूं म्हजो देव, म्हजे विनवणेच्या ताळ्याक सर्वेस्पराक कान दी. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या घोवाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या घोवाच्या वयर एक कोर्ट केस आसली आनी त्या कोर्ट केसींतल्यान म्हज्या घोवाक सुटका मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी हांव आनी म्हजो घोव उसार नासल्यांव. आनी तशेंच 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सक्रामेंतांत आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं आमी कळनासतना दिंबेर पडोवन मागो नासल्यांव. आनी आतां देवाच्या दयेन आनी सक्रामेंतांत आशिल्ल्या जेजू मरिफाद म्हज्या घोवाचे कोर्ट केस फ्री जाल्या आनी त्या कोर्ट केसींतल्यान म्हज्या घोवाक सुटका लाभल्या. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या घोवाच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. एक्झोडस चॅप्टर 14:14. सर्वेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा.